पयलीं म्हणल्यार आमी कला अकॅडमीचेर सदांच उलयल्या, हो जो ताज महल गोंयान जाला तयार तो आमी सदांच सांगता की पावसान व्हांवून वचपाचो ताज महल म्हणून. ताजेर मंत्री आर्ट एंड कल्चराचो गोविंद गावडे आसा, ताणें खूब एक्सप्लेनेशन दिल्लें, ताणें मुख्यमंत्र्याचेरूय बोट दवरलेलें. आनी म्हाका दिसता काल परत एकदां पावस पडटकूच अशें इंडियेक खंयच ऑडिटोरियम आसतना की ऑडिटोरियमान प्रेक्षकांक 5D इफेक्ट मेळटलो, म्हणजे पावस सोमतो आंगार पडटलो असो गोंयान तांच्यांनी कला अकॅडमी म्हणून ऑडिटोरियम केला, जो भायर पावस पडलेलो सोमतो लोकांचेर इफेक्ट दिता, लोकांक 5D इफेक्ट दिता पावसाचो. आनी म्हाका दिसता ही सामकी अत्यंत दुर्दैवी गजाल आनी लज्जेची गजाल की पावस जर हाजेर ऑडियन्साचेर पडटा आनी इतलें अनकम्फर्टेबल तांकां जाता आनी कला अकॅडमी सारकी वास्तू जी एक हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स आसा ती जर अशी बुडटा जाल्यार म्हाका दिसता हाज्या कंप्लीट ऑडीट जावपाची गरज आसा. आमच्या अलायन्स पार्टनर गोवा फॉरवर्डांनी हाजेर ऑलरेडी डिमांड केल्लो आसा ऑडीट जावचो म्हणून, आनी आमचो ताका कंप्लीट सपोर्ट आहा की येस हो ऑडीट जावपाक जाय आनी हाजेर स्ट्रिंजंट एक्शन जावपाक जाय म्हणून. हांवें म्हाका दिसता सुरवाती पासून सांगत आयला की गोविंद गावडे हो स्वताक शाहजहान समजतालो. ताणें सांगलेलें की शाहजहानान तेन्ना टेंडर काडूंक नासलो म्हणून ताज महल बरो जाल्लो, आनी ताणें आतां टेंडर काडनासतना तो कला अकॅडमी बांदल्या आनी ती कला अकॅडमी सद्या बुडटा ही वास्तुस्थिती आसा. शाहजहानान तेन्ना हांवें हाजे पयलीं सांगलेलें की कोणें ताज महल बांदला तांचे हात घातरलेले, पण गोविंद गावडे बॉल्सां घातरल्या कॉन्ट्रॅक्टराची आनी बाकी खूब जाण इनवॉल्ड आसतले. त्या खातीर ही परिस्थिती अशी आनी बॅड क्वॉलिटीचें काम केल्ल्या कारणान ही अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या. म्हाका दिसता हाजेर सामकी स्ट्रिंजंट एक्शन जावपाची गरज आसा, स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची गरज आसा, कित्याक पब्लिकाचो पयसो टॅक्स पेयराचो पयसो असो जो राजकारण्याच्या बॉल्सांनी गेला आनी ताजे खातीर जर कला अकॅडमीची आनी आर्ट एंड कल्चर आमच्या सॅक्टराक जर असो मार बसता जाल्यार ही सारकी दुर्दैवाची आनी निंदनीय गजाल आसा. ना पळय तांचें लक्ष लोकांक फॅसिलिटी दिवपाचें, आर्टिस्टांक प्रमोट करपाचें, गोंयची कला आनी संस्कृती प्रमोट करपा खातीर नात. तांचें लक्ष आसा आपल्याक पयशे कशे खावपा मेळटले, ते मागीर स्पिकराचेर जावं, एसीचेर जावं, खुर्च्याचेर जावं ऑर कित्याचेरूय जावं, जें मेळटा तें मारो भागो जाल्ल्या तांची स्टायल जाल्ल्या. मेळटा तो हात मारून बोचको मारून पयसो केलो धांवले पळय ते. तांचो दिल्ली बसला तो मोदी सांगतात मैं फकीरू म्हणून, फाल्यां पडलो तो आपले पोटली घेवन धांवतलो म्हणून, हे हांगा सेम करता. बरें, थँक्यू.